हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपोळजी आमच्या गोंया खातीर नाका रे प्रमोद अशें लोकांक सोंतवू नाका। बोमा गांवचे लोक त्या दिसा तुजे कडेन गेले, तुका काकुळतीन रिक्वेस्ट करून ते थंयसून येयले, तरी पूण तूं आयकोंक ना। आयज तेंच्या गांवांसून तूं रस्तो हाडपाक सोदता, बायपास हाडपाक पर्याय आसा, पूण कोणाचे जमिनी वाचोवंक सोदता तें आमकां खबर ना। आयज गोंयच्या लोकांक तुमी अशें सतयता आनी कोल लॉबी, कसिनो लॉबी, बिल्डर लॉबी, हॉटेल लॉबी हांकां सपोर्ट करता। आयज गोंयकारांक गोंयानूच किंमत उरोंक ना, कित्याक तर ह्या सरकारा खातीर, ह्या सरकाराच्या चुकीच्या धोरणां खातीर। आयज सातेरीच्या देवळा फुडल्यानसून हो जो रस्तो येता तेजो भोमा गांवचो सगळो लोक निशेध करता आनी आमी सगळे गोंयकार जे आहा ते तेंच्या बरोबर रावतले। खापरेश्वराच्या देवळा कडेन घडलां तशें परत घडपाक जायना, आमचे गांव नश्ट जावपाक जायना, तुमच्या स्वार्था खातीर आमची देवळां नश्ट जावपाक जायना हेची काळजी आमी घेतले। बारीकशी कविता बरयल्या, काव्याच्या माध्यमांतसून दोन शब्द तुमकां सांगपाक सोदता। कवितेचें नांव आसा भोमा गांवचें संकट। भोमा गांवचें संकट। कोण कोण भोमा येतलो, कोण कोण भोमा येतलो, आई सातेरीचो गांव कोण कोण वाचयतलो। भोमा गांवाचेर येयला संकट, भोमकारा वांगडा कोण कोण उबो रावतलो, भोमकारा वांगडा कोण कोण उबो रावतलो। बायपास हाडपाक पर्याय आसा, पयलींच्या प्लॅनान बायपास दाखयल्लो आसा। देवळा फुडल्यान गांवांसून रस्तो व्हरपाची कसली गरज आसा, सगळें प्रकरण पर्वरीच्या खापरेश्वर देवस्थाना सारकें जावपाची शक्यता आसा। विचार करा, हे राजकारणी खंयच्या स्तराचेर पावल्ले आसा, विचार करा, हे राजकारणी खंयच्या स्तराचेर पावल्ले आसा। आयज भोमा गांवाक सगळ्या गोंयकारांनी उठोन वाचोवपाची गरज आसा। आयज भोमा गांवाक सगळ्या गोंयकारांनी उठोन वाचोवपाची गरज आसा। हें जें निसाणटाण चल्लां तेचो निशेध करपाची गरज आसा। आयज हे संकट तेंचेर येयल्लें आसा, फाल्यां तुमचेरूय येवपाची शक्यता आसा। सगळ्या गोंयकारांनी एकामेकाक साथ दिवपाची गरज आसा, सगळ्या गोंयकारांक एकामेकाक साथ दिवपाची गरज आसा। एकामेकाक साथ दिलो जाल्यार राजकारण्यांचो मत जिरतलो, एकामेकाक साथ दिलो जाल्यार राजकारण्यांचो मत जिरतलो। गोंयकारा वांगडा उबो रावलो जाल्यार गांव वाचतलो, गोंयकारा तूं गोंय सांबाळटलो। गोंयकारा वांगडा उबो रावलो जाल्यार गांव वाचतलो, गोंयकारा तूं गोंय सांबाळटलो। भोमा हो पर्यावरणान भरलेलो सुंदर गांव, भोमा हो संस्कृतीन भरलेलो गांव, भोमा हो नीज गोंयकारांचो गांव, भोमा हो नारायण देव आई सातेरीचो स्वर्गा सारको गांव, भोमा हो नारायण देव आई सातेरीचो स्वर्गा सारको गांव। राक्षसांची ह्या गांवाचेर नजर पडली, राक्षसांची ह्या गांवाचेर नजर पडली, तेंच्या तोंडार वोशाड पडली, तेंच्या तोंडार वोशाड पडली। गांवांसून रस्त्याचो प्लॅन काडून गांव काबार करपाची ह्या राजकारण्यांक दुश्ट बुद्धी सुचली, गांवांसून रस्त्याचो प्लॅन काडून गांव काबार करपाची ह्या राजकारण्यांक दुश्ट बुद्धी सुचली। डोंगरा वयले जमिनी खावपा खातीर राजकारण्यांक ही सगळी नाटकां करपाची पडली, डोंगरा वयले जमिनी खावपा खातीर राजकारण्यांक ही सगळी नाटकां करची पडली। भोमा गांव वाचोवपाक भोमाची आई रडली, भोमा गांव वाचोवपाक भोमाची आई दुख्खाच्या झरीन रडली। म्हाजो गांव काबार करूं नाका म्हणून सीएमाच्या पांयां पडली, म्हाजो गांव काबार करूं नाका म्हणून सीएमाच्या पांयां पडली, पूण दुश्ट राजकारण्यांनी तिचें आयकोंक ना, तेंच्यांनी सगळी लज आबरू सोडली, ह्या राजकारण्यांनी सगळी लज आबरू सोडली। सवाशिणीचो श्राप घेवं नाका, राजकारण्यांक सांगता, सवाशिणीचो श्राप घेवं नाका। राजकारण्यांनू तुमच्या संवसाराचो कुळक्षा करून घेवं नाका, राजकारण्यांनू तुमच्या संवसाराचो कुळक्षा करून घेवं नाका। स्वताच्या स्वार्था खातीर भोमा गांवची वाट लावं नाका, स्वताच्या स्वार्था खातीर भोमा गांवची वाट लावं नाका। आई सातेरीक कोप दाखोवपाक लावं नाका, आई सातेरीक कोप दाखोवपाक लावं नाका, वाटोळें तुमचें करपाक लावं नाका। भोमकाराक बायपास जाय, गांवांतल्यान रस्तो नाका, भोमकारांक बायपास जाय, गांवांतल्यान रस्तो नाका। आई सातेरी नारायण देवा, आतां ह्या भोमा गांवचो तुमीच सांबाळ करा, आई सातेरी नारायण देवा, आतां ह्या भोमा गांवचो तुमीच सांबाळ करा। पिडयान पिडये तुमी लोकांक राखले, जात्रा काले सण तुमचे करून घेतले, आयज राजकारणी तकलेन सुटले, गांवचे गांव काबार करपाक उठले, आयज राजकारणी तकलेन सुटले, गांवचे गांव काबार करपाक उठले। आई सातेरी तूं पाव, आमच्या उल्याक धांव, आई सातेरी तूं पाव, आमच्या उल्याक धांव। देवा नारायण देवा तूं पाव, आमच्या उल्याक धांव, नारायण देवा तूं पाव, आमच्या उल्याक धांव।